हय, आमचो मार्केटाचो प्रॉब्लम आहा. आमचो आतां नेक्स्ट कावन्सील आमची आमी जॉयंट जाले आनी आतां आमी सगळ्यांनी डिसिजन घेयलां. ते कोण भायर बसताय तांकां आमी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवन सिस्टमॅटीक करतले. कित्याक आतां भायर आतां कचरो भितर पडटा, तांकां आमी चान्स दिला. कित्याक लॉकडावन आहा, कोवीड पिरियड आहा, लोक मातशे पादेशेर आहा, लोकां कडेन कांय ना खावपा जेवणाक. आमी कोणा रिक्वेस्ट करून चड ते बसले आपूण विकताय म्हणून आमी तांकां थोड्यांक चान्स दिला, आसूं तुमी बसाय म्हणून. आनी कचरोय तेच करताय. आनी आसा पावसाचो दीस, तुका खबर आहा, तर पूण आमी कितें गार्बेज कितें डेली डेली सकाळचे ते काडटाय, साफ करताय. ऑलरेडी एक पाटी गाडी धाडटाय. तांकांच सांगलें, त्याच कचरो करताय, दुसरे कोणाक उडयनाय, तेंगेलाच कचरो. तर पूण आमी आतां एक्शन घेतले. मातशें आमचें लॉकडावन काबार जाल्लें, आमी सिस्टमॅटीक एक्शन घेतले आनी आमी सिस्टमॅटीक करतले. आमकां थोडे दीस टायम दियाय, तेजे प्रमाण सगळें सिस्टमॅटीक करतले. कांय कोणाक त्रास जावपा ना आनी असो कचरोय अशें पडपा ना. आमी आमचें सिस्टमॅटीक आमी कितें करपा तें करतले. Thank you. मुन्सिपाल्टीक सगळ्या कावन्सिलरांक रिक्वेस्ट करपा येयलें, तशें मुन्सिपाल्टीक रिक्वेस्ट करपा येयलें. आमची भयणी भाव थंयसर जे भाजी विकता, फ्रूट विकता, ते कसले घाणीन बसून विकता. तर म्हाजी एक रिक्वेस्ट आसली सर, ती घाण तुमी क्लीन करून तांकां बरी भशेन बसपाक दिवपाची. त्या घाणींतल्याच घाण आमी व्हरोन खाता आमचो लोक आनी मागीर म्हणटा आमकां अशें जालें, तशें जालें. दुयेंस अशेंच वाडटा न्ही. आतां कोरोनाचो काळ आसा, त्या खातीर हेतून हें क्लिनिनेस दवरप हें मोस्ट इम्पॉर्टंट. बरोबर आसा, तेजेरूय तेंचें नियंत्रण आसपाक जाय. खरेंच तेज्या गरज आसा ताका जोडपाची जाल्यार तेणें थंय बसपाचें, पण ताका मुन्सिपालिटीन सारकें लिगलायज ताका बसपाक दिवपाचें. थोड्यांचे चार चार कडेन आसा, चार चार जाणां कडेन बसयता, सगळ्याक जागो अडयता आनी सगळ्याक हें ट्राफीक हें करता. आयज मुद्दो म्हणपा सांगपाचो, लोकांक पार्कींग मेळना. पार्किंगेन लोक फ्रुट्स विकपाक बसता, भाजी विकपाक बसता. ताका एक मार्केट दिवपाचें आनी पार्किंगाची सारकी वेवस्था लोकांची करपाची.